नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. बंगाल कोळसो घोटाळ्यांतल्या काळे पयशांचो गोंयच्या 2022च्या विधानसभा वेंचणुकेच्या तृणमूलच्या प्रचारा खातीर जाला वापर. ईडीचो सणसणीत आरोप. आयपॅक कार्यालयाचेर ईडीची धाड. हडफडे बच दुर्घटना प्रकरणात क्लबाचे ऑपरेशनल मॅनेजराक अटक. म्हापशेच्या सत्र न्यायालयान सुनायल्या 8 दिसांची पुलीस बंदखण. सरकार जे कितें करता ते लोकांच्या बऱ्या खातीर करता. लोकांनी सरकारा कडेन वचून आपले मांडचे प्रस्न चर्चा करून समस्या मेळटा सोडोवंक. उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायकान मारलो लोकांक उलो. चिखलेच्या हॉस्पिटलाक येतले बरे दीस. हॉस्पिटलात स्पेशालिटी दोतोर मनीसबळ कर्मचाऱ्यांच्या मळार अपग्रेड करपाची आसा गरज, जाका लागून लोकांक मेळटलो चडांत चड फायदो, सांगता भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे. 5 दिसांच्या प्रतीक्षे उपरांत पयरा वाठारांतली साळगांवकारांची मायनिंग जाली सुरू. थळाव्यांक काम आनी हेर मागण्यो पुराय करपाचे उतर कंपनीन पाळ्ळे ना जाल्यार परतून देंवतले रस्त्यार. थळाव्यांची शिटकावणी. गवेरेड्याचो जीपीक धपको. गाडयेची मोडतोड. जीपीच्या ड्रायव्हरा सयत 2 जाण सुखरूप. दिवचलच्या वाठादेव वाठारांतली घडणूक. आता पळयात खबरो विस्तारान. हडफडे बच दुर्घटना प्रकरणात क्लबाचे ऑपरेशनल मॅनेजर विजय कुमार सिंग हाका हंजून पुलिसांनी अटक केली. दुबावित आरोपी मूळ झारखंडचो. उजो लागल्या उपरांत दुबावितान गोंयांतल्यान ताच्या गांवाक पळ काडिल्लो. निमणे हंजून पुलिसांनी ताका अटक केलो. शेनवारा दुबाविताक म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयात हाजीर केल्यार न्यायालयान ताका 8 दिसांची पुलीस बंदखणेची ख्यास्त सुनायल्या. बच फायर ट्रेजेडी 6 डिसेंबराची गोंयांतली ती काळी रात जी गोंयकार न्ही पुराय भारतान कोणूच केन्ना विसरूंक पावचो ना. आणि ह्याच केसीचे रिलेटेड जे सगळे एक्यूज आशिल्ले क्लबाचे ओनर्स म्हणा, स्लिपींग पार्टनर्स म्हणा, बाकीचे मॅनेजर्स म्हणा, तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करपाक आयिल्ली. तसोच ह्या वेळार जो मेन तांचो ऑपरेशनल मॅनेजर स्पॉटार आशिल्लो ताणें इन्सिडंट जाताच स्पॉटा वयल्यान पळ काडलेलो. आणि तो मूळ झारखंडचो जावन असल्या कारणान तो झारखंड फरार आशिल्लो. ताका अंजुना पुलिसांची एक स्पेशल टीम सोदपाक झारखंड गेल्ली आणि काल ते तांकां गोंयांत घेवन आयिल्ली आसा. गोंयांत हाडटाच ताका डिटेन करून ताका म्हापसा जीएमएफसी कोर्टान जो आसा तो प्रोड्यूस केल्लो आणि कोर्टान ताका 8 दिसांचो रिमांड जो आसा तो दिलोलो आसा. फुडली इन्फॉर्मेशन आमी तुमकां दीत रावतले. पळयत रावा गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विणा मांद्रेकर, अंजुनच्यान. पश्चिम बंगालात गाजिल्ल्या कोळसो घोटाळ्यांतलो भ्रष्टाचार आता थेट गोंय विधानसभा वेंचणूक मेरेन पावला. ईडीच्या चौकशेत आस्पावीत आशिल्ली एक कंपनी म्हळ्यार कोलकाताची आर कांतीलाल हाचें नांव आसा. लाल हाचें नांव ह्या नादी लेगीत आम आदमी पक्षाच्या दिल्ली सोरो घोटाळ्याच्या चौकशेत लेगीत उजवाडाक आयिल्लें. आयपॅक ही एक राजकीय सल्लागार कंपनी जी तृणमूल काँग्रेसी सयत जायत्या राजकीय पक्षा कडेन संबंदीत आसा. पूण ह्या अहवाला संदर्भात आयपॅक कंपनीन सुमार 20 कोटी रुपया खर्च केल्ल्याचो दावो ईडीन केला. पळयात. पश्चिम बंगालातल्या फामाद कोळसो घोटाळ्यांतलो भ्रष्टाचाराचे दोर आतां थेट गोंयच्या विधानसभा वेंचणुके मेरेन पावल्यात. राजकीय सल्लागार कंपनी आशिल्ली आयपॅकान कोळसो घोटाळ्यांत सुमार 20 कोटी रुपया खर्च केल्ल्याचो सणसणीत आरोप ईडीन केला. या संदर्भात ईडीन कोलकातात आयपॅकाच्या कार्यालयांचेर आनी संघटनेचे संचालक प्रतीक जैन हांच्या घराचेर धाड घालून म्हत्वाचे कागदपत्रां जप्त केल्यात. ईडीच्या तपासणे मुखार आयिल्ल्या म्हायती प्रमाण कोळसो घोटाळ्यांतले मुखेल आरोपी अनुप माजीच्या लागच्या वांगड्यांनी व्हॉट्सएप चॅटाच्या माध्यमांतल्यान वा वेव्हाराचेर नियोजन केल्ले. ही 20 कोटी रुपयाची रक्कम कोलकाता सावन संबंधित कंपनी वरवीं गोंयांत धाडली. आर कांतीलाल आनी राजेश मगनलाल टीएमसीच्या वेंचणुकेच्या प्रचाराच्या खर्चा खातीर गोंयांतल्या एका इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनीक ही रोख रक्कम दिली असो आरोप आसा. या प्रकरणा संबंधित सागर कुमार पटेल, अक्षय कुमार आनी पंकज मालीक या व्यक्तींची विधानात नोंद केला आणि ही रक्कम संदर्भावरवीं मेळ्ळी आणि आयपॅक कामा खातीर वापरली अशें ताणें कबूल केला अशेंय ईडीन बंगालच्या हायकोर्टात सांगला. हे कारवाये वेळार एक व्हड राजकीय वादूय निर्माण जाला. अस्तंत बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीन कोलकाता हांगा जाल्ले धाडी वेळार गुन्यांव जाल्ले सुवातेर भेट दिवन चौकशेक आडमेळी हाडली आणि महत्वाचे पुरावे नष्ट केल्यात असो गंभीर आरोप ईडीन केला. हाचे आड ईडीन कलकत्ता उच्च न्यायालयात सीबीआय चौकशीची मागणी केल्या.
दुसरे वाटेन तृणमूल काँग्रेसीन हे आरोप न्हयकारल्यात आनी येवपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर केंद्रीय एजन्सीचो राजकीय रणनिती खातीर गैरवापर जाता आनी गुप्त डेटा चोरतात असोय प्रतिकार केला. बंगालांतल्या कोळशाच्या घोटाळ्यांतल्यान न्हय तर दिल्लींतल्या सोऱ्याच्या घोटाळ्यांतल्यान मेळिल्ले पयशे फाटले गोंयचे वेंचणुकेंत वापरिल्ल्याचो दुबाव ईडीन ह्या नादी लेगीत उक्तायल्लो. आतां ह्या नव्या खुलाशाक लागून गोंयच्या राजकीय मळार व्हड बोवाळ निर्माण जाला. ह्या प्रकरणाची फुडली सुनावणी बुधवारा उच्च न्यायालयात जातली आनी ह्या संदर्भात रॅकेटांत आनीक कितलीं व्हडलीं नांवां आसात हाचेर सगळ्यांचेच नदर तिगून आसा. जशें आप पक्षाच्या फुडाऱ्यांचे गोंयांत येवन ईडीन कारवाय केल्ली तशीच तृणमूलान काम केल्ल्या फुडाऱ्यांची गोंयांत कारवाय जातली काय? दोनूय प्रकरणां सामान्य आशिल्लें आनीक एक नांव म्हळ्यार सागर पटेलाचें. कोलकाता सावन गोंयांत गुन्यांवांतल्यान मेळिल्ले सुमार 20 कोटी रुपयांची येणावळ आर कांतिलाल फर्मा वरवीं हस्तांतरीत जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा. गोंयांत हवाला हस्तांतरण हाताळपी कर्मचारी सागर कुमार पटेल असो दावो शुक्रारा एजन्सींतल्यान केला. गोंयांतल्या आर कांतिलाल कंपनीचो कर्मचारी आशिल्लो पटेल होवूय हवाला चॅनलांतल्यान निधी व्हरपाचो भाग आशिल्ल्याचो आरोप सोरो घोटाळो केसींतय आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. चिखलेच्या हॉस्पिटलात स्पेशलिस्ट दोतोर मनीसबळ कर्मचाऱ्यांच्या मळार अपग्रेड करपाची गरज मंत्री विश्वजीत राणे हांणी उक्तायली. ह्या अपग्रेडाक लागून लोकांक चडांत चड फायदो मेळटलो. गोंयच्या तशेंच शेजारच्या राज्यांतले लेगीत दोतोर आमी बोर्डाचेर घेतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. पळयात. Centers have got a specific purpose. Chikalim Hospital has to be upgraded in terms of manpower, staff, speciality, so that we are able to see that whole Marmugao Taluka is serviced. Every MLA, whether it is Sankal, whether it is Daji Sarkar, whether it is Mavin Budino, everybody wants. He constantly keeps on. They are all constantly putting pressure that they need more specialized doctors, and we need to see that those specialized doctors are made available. It is not easy sometimes. That's why I have moved another proposal that wherever we get the doctors, you take them on board. Whoever, neighboring states also, if doctors are available, or local doctors are available who want to join, take them. We have also decided to increase the scale of the doctors who are willing to join services. So in different specialties, so that those specialties will be made available there, and then we can send. We already now deliveries and all take place. That's the basic thing. But apart from that, what all we can do? Ophthalmology is there. But apart from that, you need specific specialties. See, dialysis is available there. STEMI is available there. But still, there is a demand for certain specialties, and that should be made available. So when we come to Vastu, we have got a renovated municipal building, but many offices like the deputy collector are still operating from Ravindra Bhavan, causing a lot of inconvenience to the people. Pending for inauguration, and not only that, it is like I told you that we are trying our best to see that we are able to empower these and give them that type of scale of operation where equipment, not just by the definition of that wellness center, but what is beneficial to the public. आयज हांगाच पळया तुमी कितल्या लोकांक गरज पडटा. प्लस आय सेड दॅट मेडिसिन सप्लाय शूड बी सफिशियंट, रायट फ्रॉम इन्सुलिन टू एवरीथिंग विल बी अवेलेबल हियर, एंड इट विल नॉट बी समथिंग दॅट इज जस्ट फॉर नेम सेक वी आर ओपनिंग इट. प्लस ब्लड डायग्नोस्टिक्स ताका तुका थंय सांगलां तेच आमी हें करतले, म्हणजे लोकांक ताचो फायदो जातलो. म्हणजे इवन कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हेल्थ कडेन वचपाची गरज पडची ना. बेसिकली टू कम एंड गेट युअरसेल्फ चेक वेदर यू गॉट अ हार्ट इशू और यू गॉट एनी इशू, or basically get your ECG check or your medicine supply which the government gives free to all the patients that are registered. I mean, this will be very beneficial. सरकार जे कितें करता ते लोकांचे हित मतीत घेवन करतात. लोकांनी सरकारा कडेन वचून आपले प्रस्न आनी हुस्क्याविशीं उक्तेपणान उलोवपाक जाय. चर्चा करून समस्या सोडोवपाक मेळटा अशें उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायक हांणी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. पळयात. हेजे काही हे आसा, म्हणजे एक धोरण जें आसा सामकें सांगपाचें म्हणल्यार सरकार जें कितें करता तें लोकांचो सगळो हारी भजन विचार करूनच करता. तांचें कितें म्हणणें आसा हें सगळें करचें पयलीं तांणी सरकारा कडेन येवचें, उलोवचें तांची कितें अडचणी आसात. कारण काही म्हणटा सरकाराक 100% बरोबर आसतलो ना, अशें तेन्ना कन्वर्सेशन जातलें, डिस्कशन जातलें तेन्ना कितें बरोबर चुकीचे विशय आहा ते समोर येतले. आनी म्हणून एकदम जो प्रोजेक्ट आहा ताका विरोध करप, विरोध करूंकच जाय. विरोधा खातीर आसूं न्हय ही सरकाराची भुमिका आसा. आनी म्हणून कोण आंदोलनात बसला तोच खरो हें केन्ना करतले, तेन्ना ते डिस्कशनाक घेतले, उलयतले आनी जे कितें तातूंत बरें निश्पन्न जातले. सरकार खंयच्याच गोश्टीक अडमण ना. राज्य सरकार ह्यो सगळ्यांचे आयकून घेवन तातूंत निर्णय घेवपाची भुमिका सरकारान आपली भुमिका ऑलरेडी सांगिल्ली आसा. आनी राज्य सरकारचे प्रतिनिधी जांचे हे सगळे गोश्टी पळयतात. आनी म्हणून हो विशय कितें सगळ्यांक सोडून दिलो अशें जायना. आमी हे सगळे गोश्टी आमी कसलेय सरकाराच्या विरोधान जेन्ना कोणी बसता जाल्यार त्या हातूंतल्यान तेतून बसले नंतर ही गोष्ट पयली जावं जाय की करिना सुद्दां जाय काय सरकाराचें सरकार जेन्ना हो सरकाराचो मनीस
हांव रुलींग पार्टीचो मनीस, हांव ते जेन्ना सरकार ठामपणान अशें विरोध करता जाल्यार एक जो ताका काही हे आसा राज्य सरकार आसा, राज्य सरकार नंतर गरज पडल्यार केंद्र सरकार सदांच राज्य सरकाराक लोकांक सपोर्ट दिवपाक आसा म्हणून आमी ना अशें ना, तो योग्य पद्दतीन विशय सोडपा खातीर आमचे सरकार राज्य सरकारा बरोबर समन्वय आसता, लोकांनी कितें आसा आपले सपोर्ट दिवचें अशें 5 दिसांच्या प्रतीक्षे उपरांत पोयराचे साळगांवकर मायनिंगे वयली मिनाची येरादारी एकदाची शेनवारच्यान सुरू जाली. मात थळाव्यांक काम आनी हेर मागण्यो पुराय करपाचें उतर कंपनीन पाळ्ळें ना जाल्यार आमी परत रस्त्याचेर देंवतले अशी शिटकावणी थळाव्या लोकांनी दिल्या. शेनवारा रातीं उसरा लोकांनी हो निर्णय आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या कानार लेगीत घाला. पळयात पुराय बातमी. ट्रका सयत आमकां काम दियात मेळून 5 मागण्यो करीत पैरेच्या थळाव्या लोकांनी फाटल्या सोमाराक साळगांवकर कंपनीची मिनाची येरादारी आडयली. काल शुक्रारा मेरेन ही मिनाची येरादारी बंद आशिल्ली. शेनवारच्यान मिनाची येरादारी सुरू करपाची हालचाली सुरू केल्ल्याची खबर मेळटकच शुक्रारा राती उसरा थळाव्या लोकांनी जमा जावन आपली भुमिका स्पश्ट केली. ते रातच्या एकाक सुमार 12:30 सुमार मिटींग जाली रातच्या. जे आडयले आमी ट्रक आसले ते सोडले. सांगिना बरें कलेक्टर, मामलेदार, PI सगळे टोटल लोक आसले. टोटल कलेक्टर आसले आनी कलेक्टर फुड्यान ती कंपनीचे मनशे नासले ते दिसा येयले रातचे आनी मिटींग जाली. आनी मिटींगेक कितें सांगले, जे आमचे 5 आहा ते प्रश्न आहा ते सॉल्व करता म्हणून. आनी आमकां 1 मिनीट जेन्ना 5 प्रश्न आहा ते सॉल्व करता कलेक्टरान सांगिना बरें की 2 पयलीं करता सांगले, कामदाराचे आनी ट्रकांचे. त्या प्रमाणे आमी उगी रावले करता म्हणून. आमी त्या पर्यंत जेन्ना मिनिट्स हातीन दितले ते दितकूच काम चालू करता. अजून तरी तेंच्यांनी आमकां त्या ज्यो आमच्यो जाल्यात. आमी आतां कितके दीस जाले आमचे भुरगे कामाक लागून आपल्या हक्काक लागून झगडटा, पूण म्हाका दिसता कंपनी कितें सांगता पळय ते आपल्या उतराक कांयच आमकां सारकें दिना. आनी ज्यो मेरेन पळय आमकां कंपनी आमच्या भुरग्यांची कामाक घेयना, ट्रकांचे सॉल्व करिना, तो मेरेन आमी काम चालू करूंक दिवची ना. आमचो हक्क जाय. आमी तेंच्या गांवान वचून हक्क मागना, आमच्या पैरा गांवाचो हक्क मागता. आनी हितून आमकां कोणूच आडोवंक शकना वो कांयच म्हणूंक शकना. ही आमी सगळीं बायलां आहा पळय आमच्या भुरग्याच्या गांवच्या फाटल्यान आहा. आनी जो पळय आमकां कोण सपोर्ट करिना आमच्या गांवच्या फाटल्यान आहा पळय ताका आमी सपोर्ट करची ना. ह्यान फुडें आमचो फूल सपोर्ट आमकां गांवच्या लोकां कडेच आमच्या गांवच्या भुरग्यां कडेच करूंक जाय. आनी ह्यान फुडें कंपनीन आमकां कसले अशें रस्त्यार हाडून उबे करपाचें दवरपाचें ना. ह्यान फुडें तर आमकां कंपनी अशी करी ह्यान फुडें आमी खूब आनीक बायलां गांवची सगळीं सपोर्ट करतली आनी अशीच हें करतली. आनी त्यान फुडें आमी काम सुरू करूंक दिवची ना तांकां. 4 दिसां पयलीं तेंची जी ट्रान्सपोर्ट आहा तो होल्ड केल्लो आनी तेंचे डिमांड्स आहा हे आयकना कंपनी म्हणून तेंच्यांनी तो डिसिजन घेतलेलें. तेच्या नंतर तेंच्यांनी डिस्कशन जेन्ना होल्ड केलें मागीर 2 दिसां नंतर मॅनेजमेंट तेंचे कडेन उलोवपाक येयले आनी मिटींग घेवन तांकां तेंचे डिमांड्स आयकून घेतले. पण तरी आसतना ग्रामस्थांनी ते काम चालू करपाक दिलें ना. मागीर मान्य मुख्यमंत्र्यांच्या आदेशानुसार आमी काल हांवें ही मिटींग परत अरेंज केली. भितून डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, PI, ट्रक ओनर्स असोसिएशन हांव आसलो आनी ग्रामस्थांच्या वतीन विजय पोळे हांच्यांनी रिप्रेझेंट केल्लें. मजगती शुक्रारा रातच्या 11 वरांचेर पैराचे लोक आमदार प्रेमेंद्र शेट हाका मेळ्ळे. आमदारान लोकांचे म्हणणें आयकून घेवन सकारात्मक प्रतिसाद दिलो. गोमंतक TV खातीर तुकाराम सावंत. गोव्यान एके बॉलेरो जीपीक धपको दिवन जीपीची मोडतोड जाली. मात देवादयेन जीपीच्या ड्रायव्हरा सयत 2 जाण सुखरूप वाटावले. ही घडणूक शेनवारा सकाळी दिवचलच्या वाठादेव वाठारांत घडली. बॉलेरो जीप कुडचिरेच्यान दिवचलच्या दिकेन वताली. दिवचलच्या वाठादेव वाठारात पावतकीच अतकीत एक गवो रस्त्यार धांवत आयलो आनी जीपीक नेटान धपको मारलो. ह्या धपक्यात गाडयेची मोडतोड जाली, पूण सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना. दिवचल पुलिशेन घडणूक थळार वचून ह्या अपघाताचो पंचनामो केलो. मजगती वाठादेव व्हावटी वाठारात गवे भोंवतात. ह्या गव्यांपासून वायट घडणूक घडचे पयलीं राना खात्यान तांचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. नाव मंगेश गांवकर. आमचो उत्तम गांवकर ड्रायव्हर गाडी चलयतालो. आमी कुडचेरसून घराच्यान कामाक वयताले. तितल्यान
गोंया रोड त्या रोडारसून येयलो गाडयेक डॅश दिलो आनी गोंया रोड पळा म्हणल्यार गाडी उखलून सुद्दां एकदां पडली आपडली जम जाली हय जम्प जाली गाडी आनी त्या सायडीची आमची गाडी येवच्यान धुकून उडली आनी मातशी गाडी डॅमेज जाली आमकां कोणाक कांय जावंक ना किरकोळ कांय जावंक एकटोच आशिल्लो हय डॅश दिलो आनी परत रिटर्न गेलो कितली हायट आसता हायट म्हाका दिसता गाडयेच्या येदी हायट आसली सारकी हांव पयलींच पळयला गाडी येदी हायट आशिल्ली फुडें डॅश दितना तेचे सिंग तेचे ग्लासार मारले हे डॅमेज केले आनी फाटल्यान परतून मदल्या दाराचो एक ग्लास तोडलो कितले फावट डॅश मारले एकच फावट पण तो परतून वयताना फाटल्या दाराक दपलो ओके हय कोणाक कितें जावंक ना कोणाक कितें जावंक ना हांगासर गेल्या हितून वर्सां 1-2 वर्सां पासून हांगासर गोंया रोडाची हांगासर ह्या वचप चालू आसा लोकांक दिसता थोडे आमच्या लोकांनी पळयल्ले आसा आनी तेचेर कितें तरी फॉरेस्टान हेचेर विचार करचो कित्याक हांगासर येरादारी भरपूर आसा तेन्ना लोकांच्या जिवाक धोको आसा तेन्ना हेचेर जे फॉरेस्ट आहा डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालून हे कितें तरी तेंचेर उपाय योजना करपाची अशें म्हाजें म्हणणें आसा कित्याक लोकांक त्रास जावचो न्हू तेचेर फॉरेस्टारांनी कितें तरी हेचेर विचार करचो गंभीरयेन विचार करचो कित्याक लोकांचो जिवाचो प्रश्न हांगा आयज हांगासर हे गाडयेक हेचेर पडलो आसा धपको दिल्लो आसा आनी ते गाडयेचें कितें लुकसाण जाल्लें आहा ती पळोवपाची आहा तोच जर हांगासर त्या गोंयांत हें जावन जर हेका मारलेलो आनी हें जाल्लें जाल्यार तेका जबाबदार कोण आसलो हेची जबाबदारी कोणी तरी घेवंक जाय न्हू असो एक मोटरसायकली वाडल्याक उलयल्लो आहा तरी हांगासर हेची कोण जबाबदारी घेयना तेन्ना फॉरेस्टान हेची गंभीर्यान दखल घेवची आनी हेचेर विचार करचो बश्टे पळोवन आनी अशें उलोवन जावचें ना हेचेर कितें तरी कार्य करूंक जाय जे बश्टे रावले ऑफिसान बसले आनी हांगासर हें जावचें ना गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. केपें म्हालांतल्या बेनुर्डेच्या काजीच्या बागायतीक उजो लागिल्ल्यान शेतकाऱ्यांचे व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालें. थळाव्यांनी बेगोबेग कुंकळेच्या उजो पालपी दळाक कळीत केलें. उजो पालपी दळान गणूक थळार वचून उजो नियंत्रणांत हाडलो. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावना. मात काजीचे व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जाल्ल्यान संबंदीत खात्यान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी थळाव्या शेतकाऱ्यांनी केल्या. वो 2 सुमार लागलो हय म्हणजे तो पालोवपा आमच्यान जायना जालो हिंगी आमचे 2 जाण आसले तेज्यान तो पालोवपा जायना जालो तो रेल्वे रस्त्यार उजो पडलो तो एवढे थंयच्यान येयलो आनी लागलो आनी तो वार मारलो आनी वाऱ्याचेर तो तेंचे कडेन पालोवपा जायना जालो मागीर हांव म्हणटा लेट पावलो तरी पूण उजो पेट्टालो हय पूण म्हाका आतां कितें आहा ह्यो आख्ख्यो काजू म्हाज्यो सगळ्यो कंप्लीट गेल्यो हय एटलिस्ट म्हाका एक 4 लाखा सुमार लॉस जाले आमकां तुका म्हणटा कितें मागता तूं सरकारा कडेन सरकारा कडेन इतलें रिक्वेस्ट करता की म्हाका मातशें कितें हेल्प करचो म्हणून कारण एक पावणे 1.5-2 सुमार उजो लागलो आमचे काजू आनी सादारण 20-25 हजारांचें लुकसाण जालें 25-30 हजार सो उजो सामको लागून आमी उजो पालोवपाक खूब ट्राय केलो पूण जायना पूण कितले जाणां काजू आसात हांगा लासोन गेल्यात काजू रोवपे हय हांगा कितले जाण काजू रोयता हांगा आमगे आतां 10 जाणांचे काजू आसता सगळ्यो म्हण 10 जाणां म्हळ्यार एक 25 लाखा लॉस जालेच दिसना तुका 1 लाख रुपयांचे आमकां सामकें लुकसाण हे तुमकां जाला हय आमकां त्याच बरोबर बाकीच्यांक खूब जाले कडेन त्या वटेन सगळे लासोन गेले काजू कसो कळ्ळा उजो कसो लागलो तो बी ना उजो खंयच्यान येयलो तो कळना आतां उजो ते सायडीन रेल्वेसून येयलो काय खंयच्यान येयलो तो आमकां कळना मागीर काजू भोंवतल्या उजो पेटलो म्हणून आमी मागीर घरा कडल्यान धांवट येयले मेल म्हणटकीर ती काज मरतली ती कशी लावपा ना परत आमकां परत लावपाक खूब कठीण 10 वर्स वयतली हांगा पयलीं काजू कमीत कमी एक 20 वर्स जातली घातल्यार मायत 50 वर्स म्हळ्यार करायला सरकारान आमकां कितें म्हूण हेल्प करचो इतलेंच मागता आमी ह्या काजू कमीत कमी म्हळ्यार एक 50 वर्स मात जातली त्या काजू आतां ती सद्या म्हाका जाली कितली 50 वर्स जाली मागीर तेज्या पयलीं म्हागे बाब राखतालो तेज्या पयलीं आजू राखतालो आतां तूं लागता आतां हांव राखता
म्हण सध्या पोट गेले तुमगेले सध्या पोट गेले बरी लागपा असले काज गेले आमगेली आणि काय ना बरी लागपा असले काज गेले लागपा काज गेले आमगेली काज मिळेल एक वर लागता एक लाग नाही काज लागल्या वर्सा भरपूर लागता तुगे आमग्यान पुन्हा ना लागल्या इतले इतले लागता आता कमीत कमी सगळी पोपायला मागे हिशोबान एक 300-400 मूळ गेली लास्ट 300 मूळ गेली आमगे सारखी 300 मूळ गेली आणि बाकीच्याली आसा न्हू आणि लोकाली गेली हा तेंगेली आणि म्हाका दिसता 1000-2000 मूळ गेली आमगे अशी पळय आमी गव्हर्नमेंटाक सरकारान आमकां कितें म्हणून हेल्प करचो इतलेंच आनी काय मागना आमी सरकारान मातशें हेल्प करचो. साखळेचो सप्तकी बाजार सोमारा बदला आयतारा भरचो की ना हे विशीं कौल प्रसाद घेवन निर्णय घेतले. साखळेचो बाजार पर्येची देवी श्री भुमिके कडेन संबंद आशिल्ल्यान थंयच कौल घेवन निर्णय घेतले अशी माहिती साखळे पालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी दिली. शेनवारा नगराध्यक्षान साखळेच्या वेपार संघटने वांगडा बसका घेतली. साखळे सोमारा सप्तकी बाजारा वेळार आनी हेर दिसांनी सतावपी समस्यांचेर चर्चा करपा खातीर शेनवारा वेपारी संघटनेच्या मागणी वेल्यान पालिकेन एक खास बसका घेतली. हे बसकेत सगळ्या प्रश्नांचेर तोडगो काडपा खातीर चर्चा जाली. हो बाजार आयतारा भरचो असो प्रस्ताव नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभून सादर केलो. साखळेच्या बाजाराचो पर्येची देवी श्री भुमिका कडेन संबंद आशिल्ल्यान थंयसरूच कौल घेवन निमणो निर्णय घेतले अशें साखळे पालिकेची नगराध्यक्षा सिद्धी प्रभून सांगले. आज आम्ही चेअरपर्सन साखळे म्युन्सिपालिटी तसेच व्हाईस चेअरपर्सन आणि हांगासर थारावीक कावन्सिलर हांच्यांनी मेळून बाजारकारां बरोबर मिटींग घेतली. मेन उद्देश हाज्या फाटल्यान आसलो की तांच्यो बारीक बारीक ज्यो गजाली आमच्या पर्यंत पावना तांचे ग्राउंड लेवलाचेर वचून अंडरस्टँड करप म्हणून आमी एक सुपरविजन केलें बाजाराचें आनी संघटने बरोबर डिस्कशन केलें. आमी हे करतना जतनाय घेतलें की आमी तांकां केन्ना ऑफिसान आपयना जेणे करून तेंचो टायम आनी तांचे गिरायकूय वचचे म्हणून आमीच बाजारान येवन सदांच हांगा मिटिंग्यो घेता. सो आयचो मेन मुद्द्याचो विषय आसलो की बाजार जो आसा पळय तो सोमारचो आसा तो आयतारचो करचो. कारण सभोवताली वाठारांनी जंय जंय आयतारचे बाजार आसा लागीं पडटा ते म्हाका अशें दिसता की सोमारचे लोकांक टायम मेळना नोकरी धंद्या खातीर आनी बाजाराक जे आसा ते आयतारा सायडीक जर खंय बाजार जातात पंचायतीन थंयसर आमचे साखळेकार पावता आनी ताचो बरोचसो इफेक्ट जो आसा तो सोमारच्या बाजाराचेर पडटा. अक्षरशः फक्त इवनिंगूच सोमारचो बाजार उरला, सकाळची रहदारी कांयच बाजारान पयलीं सारकी नासता. सो आमी हो विशय घेवन संघटने कडेन गेल्या, सगळ्यां कडेन डिस्कस केला आनी आमचे जाणटे जे लोक आसात तांच्या म्हणण्या प्रमाणे हो जो बाजार आसा हो देवीक स्थानीक देवतेक समर्पीत आसा. सो तिजो एक कौल घेवन जर तिजो कौल जाता की आयतारचो बाजार करचो जाल्यार तांच्यांनी सगळ्यांनी सहमती दाखयल्या. तो एक विशय आसा आनी आमी बाकीचे बारीक बारीक विशय पयलींची बाजाराची रचना कशी आसली, पार्किंग कशें आसलें, आतां मातशे चेंजीस करून कितें डिफिकल्टी येयल्या हाचेर डिस्कशन केलां. आयज बाजार संघटनेन आमकां एक लेटर केल्लें की बाजाराचो जो विशय खुबशे तेंचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून ताका लागून हांव आमचो मार्केट इन्स्पेक्टर आमचे मॅडम सिद्धी आनंद वॉर्ड कावन्सिलर सगळे जाणयले. तेंची समस्या आमी सगळी जाणून घेतली. आयज बाजार जो आसता पळय बाजार सांजचो भरता. सांजचो भरल्या वांगडा इतकी गर्दी आसता, थोडी पार्किंगूय विशय भयंकर आसा. तो पार्किंगाचो विशय आमी सॉल्व करपाचो केला. दुसरी गजाल हांगा जे पयले येवन ज्यो बाजाराक रावता हे झगडी करता आनी थोडे अशें आसता की थोडे भितून की सुरयो बी घेवन नाचता, झगडी करता. ताका लागून आमी पुलिशेकूय सांगलां, पुलिशेक सांगून सोमारा पुलीस दवरतले आनी जो कोण बाजाराक येवन हांगा झगडी करतलो पळय ताका आमी फुडल्या सोमाराक बसोंक दिवचे ना असो आमी निर्णय घेतला. आनी बाजारांची सगळ्या बाजारकारांची जी समस्या आसा ही आमी सगळी जाणून घेतला. पार्किंगाचो विशय भितूनय आमी करतले. पार्किंग आमी सांगला बसप्पा आमचो मार्केट इन्स्पेक्टर आसा ताकाय सांगला की पार्किंगेची वेवस्था करा. जे आपण बसता पळय ताका मार्किंग करून फक्त तीन मिटर फक्त आमी ताका जागो दितलो. व्हडलो आडून कोण बसपाचें ना. जो मार्केट इन्स्पेक्टर सांगतलो 3 मिटर जागो ह्या प्रमाणे आमी ताका 3 मिटर ताका जागो दिवन आमी ताका बसोंक दितले. आयज साखळे वेपारी संघटना आणि साखळे म्युन्सिपाल्टीची एक जॉयंट मिटींग जाली. तितूंत आमचे साखळे म्युन्सिपाल्टीचे नगराध्यक्ष सौ सिद्धी परो तशेंच उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरेकर आणि आमचो स्थानीक कावन्सिलर आनंद काणेकर उपस्थित जाल्ले. तशें वेपारी संघटनेचे हेर पद तशेंच उपस्थित जाल्ले. तशेंच मार्केट इन्स्पेक्टर उपस्थित जाल्ले. मोठी बरी हेल्दी म्हणटा तशी चर्चा जाली आणि तितून खुबशे विशय मार्केटांत पार्किंगचे विशय तशेंच ट्राफीक कंजेशन जाता तेजेर आमची बऱ्यापैकी चर्चा जाली. तशेंच मार्केट कॉम्प्लेक्साक येणारे विविध अडचण्यो आहा त्यो आमी
सॉल्व करपाचे प्रयत्न केले. व्यापाऱ्यांनी बरोच भाग घेतलो तितून हे करपाक आणि तितून आमी जितले आमी तेंच्यो गोष्टी तेंच्या समोर मांडल्यो तेंच्यांनी त्यो पॉझिटिव्हली घेवन त्यो तेजेर एक्ट करपाची हे केल्या दाखयल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फामाद कलाकार आणि शिल्पकार संतोष मोरजकर शेनवारा सकाळी संवसाराक अंतरले. गोंय मुक्ती उपरांतच्या काळात सगळ्यात म्हत्वाच्या कलाकारांमदलो एक आशिल्लो. तांणी भारत आणि विदेशात प्रदर्शनात काम केलां. ग्रामीण रोजगार येवजणेक धोको आशिल्ल्याचो दावो मनरेगा बचाव संघटनेन दिला. केंद्र सरकारान मनरेगा येवजणेत बदल करून जिरामोजी केल्या. याच बदलाक लागून रोजगारांक त्रास जातलो. देखून हे बदल बेगोबेग फाटी घेवचे आणि रोजगारांक तांचो हक्क परत दिवचो. दिसाक 400 रुपयांचो तरी पगार वाड करचो अशी मागणी मनरेगा बचाव संघटनेन केल्या. डिमांड्स आसा ह्या एरियेंत आमी डिमांड करतात. 4 डिमांड आसा आमचे. डिमांड नंबर 1 राइट टू वर्क, राइट टू वेजीस एंड राइट टू अकाउंटेबिलिटी. डिमांड नंबर 1. सेकंड डिमांड आमचो इमिजिएट रिस्टोरेशन ऑफ मनरेगा. जे मनरेगा वर्क स्कीम आशिल्ली ती आज तुम नाव चेंज केल्लें डिफरंट आसा. कित्याक तुम सगळे कडेन नाव चेंज करून दाखोवपाक सोदता तुम डेव्हलपमेंट करता पण एटलीस्ट जे स्किमीचे हे आसा जे मेन कंडिशन्स आसा ती तुम चेंज करपाक नाका. हो आमचो डिमांड आसा. सो इमिजिएट रिस्टोरेशन ऑफ मनरेगा. रिइन्स्टेट द कॉन्स्टिट्युशनल राइट टू वर्क. हो आमचो 3rd डिमांड. आणि 4th डिमांड ऑल इंडिया मिनिमम वेज ऑफ ₹400. मिनिमम एटलीस्ट तांकां 400 हे मिनिमम वेजीस जो आसा तो वर्करांक लागू जावचो म्हणून ह्या स्किमी अंडर आमी डिमांड करता. एक्सपिरियन्स करीत येयल्ले आसा की बीजेपी सरकार काँग्रेस गव्हर्मेंटाचे बरे पॉलिसीज आणि बरे जे स्किम्स हाडिल्ले आसले ते सगळे कशे भाशेन डिस्ट्रॉय करता आणि कशे भाशेन लोकांची वाट जाता. आतां हांगा ते बारीक लोकांचे जे अनस्किल्ड वर्कर्स आहात रुरल एरियात तांकां कशे भाशेन सारकेच काबार करपाचे आणि अनएम्प्लॉयमेंट आनीकूय वाडोवपाचें हें पावल जावन आसा. हे मनरेगा स्किमाचे नांव चेंज करपाचें देट इज अ डिफरंट एस्पेक्ट बट स्किमूच चेंज करपाचे. सो हाजेर जे परिणाम जातले ते भिरांकूळ जातले आणि जितले जे रुरल अनएम्प्लॉयड अनस्किल्ड वर्कर्स जे आसात तांचे पोटार आड येवपाचे हे स्कीम जावन आसा. गोंय क्रिकेट असोसिएशनाचे अध्यक्ष आणि आदले रणजी खेळगडे महेश देसाय हांची भारतात जावपी भारत आड न्यूझीलंड आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट माळे खातीर टीम मॅनेजर म्हणून नेमणूक जाल्या. ही नेमणूक गोंय क्रिकेटी खातीर एक व्हड भोवमान आसा आणि एक आदलो खेळगडो आणि प्रशासक म्हणून देसाय हांची प्रशासकीय कुशळटाय, फुडारपणाचे गुण आणि खेळाची पुराय जाणविकाय हांचेर आशिल्लो बीसीसीआयचो आत्मविश्वास दाखयता. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.